भावार्थ ताका ल्हान व्हड करून अशें ताणें देवाच्या आज्ञा मानून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलें त्या प्रमाणे देवाचो आनी दिला सपोर्ट करून ती तुमी घेता ती जबाबदारी तुमी खातीर ह्या भुरग्याक हांव ताचे कायदे पांचाक आदर दिवंक काय आसाय प्रेझेंट हियर सगळी क्रिस्ती वर्सां फक्त तुका स्वागत आनी तिच्या नांवान हांव तुजे दिसाची पुरो करून तुका क्रिस्ता आमच्या सगळ्या घरांत समर्पण तशेंच म्हजे उपरांत तुजी आवय बापूय मदत म्हणून तुजे पुरो उपकार आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समय येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासो आणि पवित्र आत्म्याचो यज्ञ तुमचे सोबे असो मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो आयज आमकां संतोशाचो दीस कित्याक आज एक नवें बाळ इगर्ज मातेच्या साब्यांत ते जन्मला आणि नवें सादें जावं ते आज आमी ताका आज स्विकार करता देखून आज आमकां संतोशाचो दीस ही गर्ज माता बांदली जावन आसा जेजूनच पेद्रूक सांगलें पेद्रू तूं कडप आनी ह्या कडपा वयर हांव म्हजी गर्ज साबा बांदता आनी त्या इगर्जे साब्यांत जेजू तूं एक कूड जावन आसा आनी आमी सर्व ताचे साबेत आनी त्या साद्यांत वांटो घेवंक आमी पवित्र स्थाना मुखार त्या साद्या मुखार आमी भितर सरता देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो साबार पावटी आमी इगर्ज मातेची साद्या जावन आसल्यार नाना तरेन आमी देवाक इन्कार केला जावं पुरो आमच्या कामांनी जावं पुरो आमच्या उतरांनी जावं पुरो आमच्या नाना तरेनी वर्त्यांनी आमी देवाक इन्कार केला जावं पुरो देखून ह्या आमी आमची पातकां वळखून ह्या मिसा वेळार संतोशान आनी मोगान वाट घेवंक आमी मागून घेवया संगत म्हणूया हांव पातकी सपदा देवा आनी तुमकां भाव भयणी सगळ्या सरस संता मनाची तोतराव सर्व वायट आनी बरें स्वरूप हांवें जायती पातकां केल्या कोमसो प्रात कोमसो कबुला प्रात ह्या पासून बगले सदां संस्कार मागीर सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करापून प्रार्थना मागता सपददा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो God.
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तुजी गुरपा मनशाचेर सुलापणान वतून तुजे भावार्थो जमतो वाडयता. पवित्र स्नानांत नवो जल्म दिवन तुजी भुरगीं जावन तुवें आमकां विसरून काडल्या. तर आमचे तुजी दयाळ दिश्ट कर आनी आम्हा जिवितांत ससनाक आमकां सुखेस्त कर. आमच्या समेत तुज्या पुताची सुक्रिस्ता पोरवी तो कोरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपोटान जियेत आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनान. देवदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वाचप. पेद्रू आनी जुआंव शिकाक नासलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयता ते पळोवन नितीसभेचे सांदे विस्मीत जाले. पूण ते जेजूची सांगाती म्हणून तांकां स्पश्ट जाले. गूण जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुआंव सांगाता उबो आसलो आसता तांचे विरोध उलोवंक तांकां कांय वाट मेळ्ळी ना. देखून तांणी तांकां साबेसालांतले भायर वचूंक फर्मायले आनी ते आपणा इतल्याक आलोचन करूंक पडले. ते म्हणाले, ह्या मनशाक आमी कितें करचें? तांचे वरवीं एक वर्ते आचार्य जाला ते जेरुसलेमांतल्या सुमेस्त निवासांक कळीत जाला आनी आमच्यान ते न्हय म्हणूंक जायना. पूण ही खबर लोकां मदें आनीकी चड विस्तारनाशे जेजूच्या नांवान ह्या फुडां खंयचीय मनशा लागीं ताणें उलयनाये म्हणून आमी ताका बेश्टायले. देखून तांणी तांकां पर्दान भितर आपयले आनी खंयचेय संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये आनी शिकोवंक दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रोन आनी जुआंव तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचें समा? देवाक आयकुनचे प्रास तुमकां आयकुनचे समावे. हे तुमीच समजून घेया. आमी कितें देखलां आनी आयकलां ते परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना. तितल्यार नितीसभेच्या सांग्यांनी तांकां बरें बेश्टायले आनी वचोंक सोडले. तांकां शिक्षा लायतले म्हणल्यार लोकां निमती खंयची वाट तांकां मेळ्ळी ना. कित्याक घडलेले संगती पासत सगळो लोक देवाक लाभ दितलो. देवाचे उतर हे श्लोक. अर्गा तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलो. अर्गा तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलो. सर्वेस्पराक दिमासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सासनाक बाळटा. सर्वेस्पर म्हजे गोळ ताणेंच म्हाका सुटका दिल्या. देखून ताचें किर्तन हांव गाता. आयका भक्ताच्या तंबाली जाता ते संतोशाचे आनी जैताचे उल्हास उद्गार. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान विचित्रा केल्यान. श्लोक. अर्गा तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला. तांच्या उजव्या हातान महत्कारा चलयला. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका कठिनायेन चलयले.
तरी ताणें म्हाका मरूंक सोडलो ना. श्लोक अर्गा तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलो. नितीवन भितर सरता तो दरवटो म्हाका उगडा. भितर सरून हांव अर्गा दिवच्या. हे दार करेन्स सर्वेस्पराचें दार. हांतल्यान नितीवन मात्र भितर सरतात. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सडवंदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दिता सर्वेस्परा. श्लोक अर्गा तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलो. सर्वस्व तुमचे सवय असो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आयतारा सकाळी भोव पांत्यार जिवांत उठलेलो जेजू पयले मोरी मागदलेनाक दिश्टी पडलो. तिचे धांवण सत देंवसार ताणें धांवडायलेलें. तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्यांक सांगली. तवल तें कथीन रुदान करनासलें. तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टी पडला म्हणून तिणें सांगलेलें ताणें सतमंतलें ना. उपरांत तांचे भितर दोगांक ते नाडाक सांगातां चलोवन वेताना परकी रुपार तो दिश्टी पडलो. ताणें वचून हेरांक खबर दिली. पूण ताणें तांचें कोणेंच समजोवंक ना. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टी पडलो आनी तांच्या बेविश्ट्यांक आनी काळजाचे धरुणाये पासत ताणें तांकां तो दुर्सालो. कित्याक तो जिवंत उठला उपरांत ताका पळयल्ल्यांक ते पातयल्ले नात. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रसनाक सुवार्त परगट करा. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयज आमकां संतोशाचो दीस. कित्याक एक 2 कारण आसात. एक आमी पास्कांच्या परबेंत आसा, फेस्ताच्या संभ्रमेंत आसा. आनी दुसरें जावन आसा नवें बाळ, ते नवें भुरगें नवें सांदे जावन आमच्या इगर्ज मातेक ते सांदे जावन ताका आमी स्विकार करता. वैमगाच्या भावानो आनी भयणीनो, इगर्ज मातेक स्विकार करता. इगर्ज माता जावन आसा एक युनिवर्सल चर्च म्हणटा. युनिवर्सल चर्च म्हळ्यार सगळ्या संवसाराचें ती एक कुटुंब. त्या कुटुंबांत आमी सर्व सांदे जावन आसा. ते युनिवर्सल चर्च म्हणचें जावन आसा ह्या सर्व संवसाराची कुटुंब जावन आसा. ते रचल्लें देवान मात्र. उत्पत्ती ग्रंथाक गेल्यार आमकां तें मेळटा. देवान आदाम आनी एवेक रावले, रचले आनी तांतूं केवल एक जाण मात्र वस्ती करनासले. आदाम, देव आनी येव तेगा जाणां मात्र वस्ती करनासले. केन्ना देव त्या कुटुंबांत आसलो ते संतोश आनंद बरें तरी जावन आसलेलें. केन्ना आदाम आनी येवेन देवातान पयस गेली. केन्ना तांणी 4थ्या मनशाक स्विकार केले आनी 3ऱ्या मनशाक इन्कार केले. देवाक इन्कार करून देवसराक स्विकार करतना तांकां कश्ट आयले, तांकां धगधणी आयली, नाना तरांनी पातकांनी ते पडले. तरी तांणी देवाक तिरस्कार केल्यार देवान मनशांचो मोग करचो मात्र रावना. तो देवान मनशांचो मोग परत आनी परत करूनच गेलो. त्या दोगांनी मात्र देवाक तिरस्कार केल्यार देवान हजारां वयल्या लोकांक ताणें विंचलें. तें जावन आसा इस्रायल परसा. परत देव दुसरे फावटी एक कुटुंब रचता आनी त्या कुटुंबाक देव नांव दिता इस्रायल कुटुंब. आनी त्या कुटुंबांत देवूच
एक वडील जावन आसा तोच एक राय जावन आसलेलो ताणेंच तांकां एक मार्गदर्शन दिवन आसलो ते गुलामपणांत आसतना गुलामपणांतल्यान भायर येवंक मोयजे मुखांत ताणेंच तांकां वाट दाखयली तांकां भूक लागतना सरगार तांकां मन्ना दिलें तांकां ताण लागतना काटपाच्या पात्रां तावन तांकां उदक भायर हाडिल्लें दुसरे राय वा दुसरे विरोध राय तांचेर अटॅक करतना आक्रमण करतना देवानूच तांकां सोडवून दिली ही जावन आसा देवाची बरी कृत्या कित्याक देव जावन आसा ह्या कुटुंबाचो एकलो वडील जावन आसा देखून तांच्या भुरग्यांक ताच्या सांगाताच्या साद्यांक तो राखतलो पूण तरी हें कुटुंब साबार दीस देवा सांगाता रावोवना बदलाक ते दुरसोनूच गेले ते पळोवंक मेळटा पयलो रायाचे पयले पुस्तक अध्याय 19 आमकां वाचूंक मेळटा एलिया प्रवादी देवाडे म्हणटा तेव्हा हांव एकलोच हांगा आसा सगळे तुजे ह्या इस्रायल परसा इस्रायल लोक सगळे तुका दुस्मान जावन आसात तुजी तांणी आल्तार मोडून घाल्या आनी तुज्या प्रवाद्यांक तालवारींनी जिवेशी मारला हांव एकलोच उरला म्हाकाय ते सोदून आसात म्हणून एलिया प्रवादी देवाडे तो कार्मेल गुड्यार बोब मारता तेन्ना देव ताकाय सोडिना देव ताका राखता तो म्हणटा ताकाय एका खावल्या मुखांतर ताका खाण दिता आनी म्हणटा धांव हांगातान धांव म्हणटा तो धांवता धांवल्या उपरांत देवूच ताका सर्गाक आपूण व्हरता म्हणजे ताच्या कुटुंबांत हर एकल्यानी देवाक तिरस्कार केला ते दुसऱ्या देवाच्या फाटल्यान गेल्यात हें आमकां पळोवंक मेळटा तरी देवान मनशांचो मोग करचो रावना आतां तेजू जावन आसा तिसरें कुटुंब तो बांदता ती जावन आसा इगर्ज मतान ह्या कुटुंबाक ताच्याच एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडटा कित्याक देवान ह्या संवसाराचो एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडटा देखून देव गरीब सांगता दुबळे सांगता कश्ट सांगता कश्ट आसच्या मनशां सांगता कोण नाना पिड्यांत वालवून आसा तांचे सांगता जेजू जियेलो आनी निमाणे जावन आसा जेजू पेद्रूक म्हणटा पेद्रू तूं कडप ह्या काडपा वयर हांव म्हजी इगर्ज बांदता आनी ताचे उपरांत ते 70 जाणां शिसांक विंचल्या उपरांत तो म्हणटा वसा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां बावतिस्म दियात म्हणून तो आपोवणें दिता हें जावन आसा जेजून बांदिल्लें हे कुटुंबांत ह्या बावतिस्मा मुखांतर आमी ताचे सांदे जावन परतून त्या कुटुंबाक आमी स्विकार करता दिसो आमकां स्विकार करता वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आयज आमकां संतोशाचो दीस कित्याक क्रिजेन मियर लोबो ते आज ह्या कुटुंबाचे सांदे जावन ह्या कुटुंबाक ते परत आमी स्विकार करता देखून आमकां आयज संतोशाचो दीस कित्याक जेजून बांदिल्ल्या ह्या नव्या कुटुंबांत आमकां जेजू परत आनी परत स्विकार करता पूण जेजू आमी पातकांत पडल्यार आमच्या कुंभसारादारी आमी परत जेजूडे बोक्षाने मारचे एक जेजून परत आमकां एक नवें ताणें साक्रामेंत दिला तो जावन आसा कुंभसाराचो साक्रामेंत आमी देवातान पयस गेल्यार आमी देवाडे बोक्षाने मागून परत ताच्या कुटुंबा भितर संतोशान रिक्षे जावन आसा देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या दिसांनी पास्कांचें फेस्त जाताना आमी गोंयांत आसतना पास्कांच्या फेस्ता त्या दिसा जावन काल म्हूण आसताले घर बेंचबाराक येताले घर बेंचार करतना हर एकले मनीस थंय आसताले सगळ्या कुटुंबाचे सांदे आसताले आमी थंय कितें करताले आमी त्या कुटुंबा सांद्या वयर आत्म्यांत शेणयल्या उपरांत आमी मागल्या उपरांत तांकां एक संतोश आमकां एक संतोश कित्याक आमी नवीकरण जावन आमचे सगळे कुटुंब नवीकरण जावन परत आमी इगर्ज मातेच्या सांद्या सांगाता आमी संतोशान रावता म्हणून आमचे कुटुंब आमी परत नवीकरण जावन आसा देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो हर एक आमचे हे इगर्ज मातेंत एक नवें बरें एक सांद्यावळ आसा तें जावन आसा केन्ना आमी पातक करता केन्ना आमी देवातान पयस वता हर एकाक आमचे सांगाता साक्रामेंत आसा पातक करतना कुंभसारचें साक्रामेंत आमचे सगळे कुटुंब एक विंगड जावन पयस गेल्यार आमचे एक सांगात आसा घर बेंजार करून परत आमी सांगात रावचे आनी कोडयेलच्यांक परत आसा आनी एक संतोशाचो दीस आसा सप्टेंबराच्या 8 तारीख सगळी कुटुंबाची सांगात येवन सांगात जेवण परत आमी संतोशान रावचे जावन आसा तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज क्रिजेन आमच्या कुटुंबाक ते स्विकार करतना आमी ताका आमी
क्रिस्त सांगता जेजूच्या कुटुंबांत रावचे ताका आमी बूद सांगूंक आसा. 3 संगती आमी आवय बापूयन आनी पदर मदरीन त्या भुरग्याक शिकोवन दिवंक आसा. पयलें जावन आसा भावार्थ. जेजून आमकां दिल्लो भावार्थ, आमच्या वडिलांचो भावार्थ, आमच्या मोलगड्यांचो भावार्थ, आमी प्रॅक्टीस केल्लो भावार्थ तो आमच्या क्रिजेन त्या भुरग्याक आमी शिकोवंक आसा. आनी दुसरें जावन आतां ताका ह्या संवसाराची जणवाय दिवंक आसा. आमी जल्म दिल्या उपरांत भुरग्याक सोडचें न्ही, हॉस्टेलांत सोडून आमी आमच्या बदलाकच रावचें न्ही, बदलाक आमी ताका ह्या संवसाराचो एक जाणवाय दिवंक आसा. संवसार म्हळ्यार कितें, संवसारांत कितें बरें जावंक आसा. ताच्या भुरगें ताच्या पांयार रावता म्हणसर आमी ताका आदार जावन ताका शिकप दिवन आसा. आनी तिसरें जावन आसा आमच्या मोगाचो जेजूचो मोग ताका शिकोवंक आसा. जेजून एकामेकाक मोग केल्ले बरें ताणें ताच्या वडिलांक, ताच्या साजाऱ्यांक आनी दुसऱ्या भुरग्यां सांगता मोग ताणें दाखोवंक आसा. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीन हें जावन आसा वडिलांचो एक कायदो आनी तशेंच ताच्या आवय बापायचो एक कायदो जावन आसा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. तर मोगाच्या तर आमी साबार फावटी आमी पथकांत पडल्या. हे 3 संगती आमच्या जिणेंत आमी प्रॅक्टीस करूंक आमी साबार फावटी पथकांत पडल्या. वा जावं पुरो आमी पयलें जावन आसा देवाचो भावार्थ आमच्या भुरग्यांक वा आमच्या मुखल्यांनी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक आमी प्रयत्न करूं ना जावं पुरो. तर मोगाच्या मोगान आनी भयणीनो आज आमी मागया आमी जेजून एकामेकाचो मोग केल्ले बरी आमी एकामेकाचो मोग करून संतोशान ताणें रचयल्ल्या कुटुंबांत मोगान संतोशान रावंक जायची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागून घेवया. सगळी प्लीज तुमकां संतोशाक स्विकार करा. पवित्र स्नान घेतलेल्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायचें पदर मदर आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्याक सगळ्या जेजू क्रिस्ताची आपली सरपदुदार आनी सस्ताच्या देवा आमच्या वयले सैतानाची पदवी मोडून आनी मनशाक फालोकांतले काडून ताच्या राजाच्या पडसडीचे उसवाराक हाडून तुज्या पुताक तुवें संवसाराक घातलो. आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता ह्या भुरग्याक बोल पातकांतले सोडून तुज्या वैभवाचे मानदेव ताका कर आनी पवित्र आत्म्याचे ती पिडा करून क्रिस्तांच्या सगळ्या वरवीं आमेन. क्रिस्ता सर्वंगराच्या नावाने तुका सर्वनाच्या कलान मागता. तो आपले सत्तेन तुका बलवत करून तो जियेता आनी रस बसयता संस्थाच्या संस्थाक क्रिस्ताचं नंबर आपल्या सत्तेने बलवत करून तो जियेता आनी रस बसयता संस्थाच्या संस्थाक स्वभाव भाव बहिणीनो तुम्ही ह्या भुरग्यांक परिस्नान घेवंक गाय आपला दुःख आनी पवित्रात्म्यावरवीं देवाच्या मोगाची नांव जिवीत आत्ता उलय आनी सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी घर घेवंक जाय आनी भावार्थाक ताका वागोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या परिस्नानाचो भरघोस समजो नव्यान करात. आतांच्या सदांक पयर दिसांनी भावार्थ जेजू क्रिस्ताक विचारा ताच्या भावार्थ्यान तुमच्या भुरग्याक परिस्नान सैतानाक तुमी माफ करतात आनी सगळ्या ताच्या उलोवप्याक आनी सगळ्या ताच्या कन्याक सर्पदुदार बापा सर्प आनी पृथ्वीच्या वस्त्राक तुमी सुख करतात. जेजू क्रिस्त ताच्या प्लस पूर्ण अवकारामध्ये जल्लो ताणें कस स्मरण सोंसलें ताका निधी दिलो त्या मेलांत कुणाची वाचन आनी बापाच्या उजव्या बसलो ह्या आमच्या समयाक सुख करतात. पवित्र आत्म्याक कातडी पळय सगळेक भक्त सुद्दां भक्ताच्या पक्षाने पुढे जे पुण्याची वाटून आनी सस्ताची जिवीत दितात व आमच्या भावाक हो पवित्र सगळे सुबोध तो विचारूंक आमकां बौद्धीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सगळ्यांची क्रिस्ता सगळं आमेन.
आतांच आमी सगळ्यांनी उसरलेल्या त्या पयसाच्या वावरतात प्रिझन नियर पवित्र स्नान घेवन विशय आसा प्रिझन नियर हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाची देवाला आमच्या सगळ्यांच्या पुस्तकाला पाहून तुका पातकाळाचा सरायला इतका आणि कोळी करण्यावरती नवं जाऊन तुका दिली आणि आपल्या कोळी समज जयंती तुका स्वागत केलं जेसे प्रकारे यासारखं रावावी आणि राय म्हणून पाहतो तसे आता जे जीव असावे तो जाऊच्या खेळ आणि स्नत केली तुला यांच्या तसं नाव असं कोणाच्या केला Glory is the line, and this country is only listen. This the biggest mind house. He put a second layer and just put a child and make each other and suspend the TV our in summer. Gayatri usually is the I have a and other usually सदांच सरकार सांभाळून तुका नेमल्या या ज्या भुरग्याक क्रिस्तांव उजवाडली सगळीं एका प्रकार सगळींच्या राज्यांत सगळ्या भक्तां बराबर तुका घरच्या उजवाडाचे भुरगे कशे सदांच चलून वावरपाचे दीस घेवपाक सगळ्यांची सगळ्यो बरी आन दिले आणि लक्ष अशें सगळें देवा बापाचे महिमेक आणि माई बाबाक आपले उतर आयकून घेवन आणि बाबाक तो विचारून तो मागोवप Pois para viver, estar ao tempo aqui, só para dar Deus, automente fazer uma prática de cristão e para poder ter esse sentido de amor, por você ter coisa lá no a certeza de voltar, porque já vai lá no time, por a certeza, não há da porque já dia essa tudo vai ter para a gente e tá chegando agora eu vou pedir você se क्रिस्तांच्या समयावरती सगळे देव साहेबांच्या आणि वैभवाच्या जीवित सवलत्या विद्यार्थी बापायचे आपलो आशीर्वाद द्या तो आपल्या मातीवर सांगता शिकवलेलं आणि देखील आपणच पहिलं प्रवाद उत्तम साक्षीचा क्रिस्तांच्या समयावरती देव उत्पादे कोई करण्यावरती सस्ताच्या जीवितानं आपलं जवळ या वाटांचेर उदाहरण आपलो आशीर्वाद घालून सदांच आनी सर्व आपल्या गोंयची पद्दतीचे जिणे संधी जावचे हांगा हाजीर आसलेल्याची तो आपले शांती पडलो क्रिस्तांच्या सुवातेर स पर्यंत देवाक आनी Servus
आमचे आज पेटयता उंड्या मैना संगी दयेन स्वीकार कर मन मागता बापा तुझी भरगी उपून तुगे बापा उंडो ओगो वांसो दाकारोस कालसिलो कोळांच्या वावरासो जशे फुलांती परमोळो सुवादितां भोवती तशी संसारी जिणी आमची तुका दिमान मोंदी ओपन तुगे बापा उंडो ओगो वांसो दाकारोस कालसिलो फोडांच्या वावरासो म्हज्या भाव भयणो म्हज्याने तुमचें बलिदान सर्पद देव बापाक मानतच असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे वैवे आमच्या नेत्या पवित्र सभेचा दावा सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या बापा ह्या पास्का परबेचे संभ्रमा वरवीं आमची काळज सदां संतोष बरीच आसूं आमचे खातीर मेल्ले आनी पुना जिवंत जाल्ल्या जेजूचे हे पास्काचे बलिदान तुका दिसान दीस भेटूं आमच्या आसक्त सायमांत नव्या जिविताचे बल वाडून वसूं आनी हे भशेन सस्नाचे संतोष आमी पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं तुमची काळजां उबारुव्या आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुव्या वयशामी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सकाळयांनी आमी तुका वाखाणूंक पावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण आदी करून हे उत्तम दिसा तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाजेचे आमी करची कित्याक जेजू जालो आमचे पास्कांचे बली तोच तो दुलोभ निरपराधी मेंढो संवसाराचे पाप करता तो आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचे नाश केलो आनी आपूण पुन्हा जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादन उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सल दरबारा सांगाती निरंतरी गायता तुजे मुखार सर्वेस्पर सर्गाणी संसार भरला तुझ्या महिमावा मुसगी तुका जय मुसगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय मुसगी तुका जय मुसगी तुका जय बाबा करस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कष्ट मरून सोसून वेच्या आदी ताणे गुंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो म्हणून हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पोवची. तेच पोरी जेवण जातस ताणे कास घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आणि मोळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी ससनी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेलचक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारवतेले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगुट भरगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणास्थानी पुन्हा जिवंतपण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंड आणि सडवण्याची काळच तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मा एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या बागेन बापा, पिटर पावल आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपण असो बरवो सदर मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागते मेल्या समेस्तांक तुजे परसलीत मुखामाल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान धर्मदत्ता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dios Jesu वरवीं, Dios Jesu सांगाता, Dios Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपोदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सरोंदराच्या मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना तीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपळटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दागलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सवरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान आत्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमचो तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांच काळ तुमचे सवय आसूं. तुमच्याही सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती शेलयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सम्याक तुवें वचन म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. हे पासके परबेच्या संभ्रमांत तुज्या ससनीक मोगाचे गूट वरवीं तुवें आमकां बोळेपणाक नव्या जिवन भरलाय आनी पुना जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रगतान दिसान दीस आमकां पोसूं आनी वशी पुना जिवनपणांत आमचे कुडी जायते जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्व तुमचे सवय आसो आनी सपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. होसोलेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धारता. हालेलुया हालेलुया. देवाचे उडकार. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयज हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगाच्या उर्वा इगर्जेचो विगार भाव बेंजामीन ताणें आमकां व्हरतो अवकाश करून दिल्ल्या खातीर. तशेंच आयज बरें कोयर गायन केलां. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका ह्या मिसालाचे बुकाचो आमकां नवो बूक आयला. हांव गोंयांत आसतना आमकां ती नवो बूक ह्यो हांगा पोरनो बूक देखून थोडे बरें दिशेन कन्फ्युजन जावन आसलें तरी तांणी थोडेंशें मॅनेज केलां. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमकां सर्वांक सांद्यांक आयज ह्या मिसांत वांटो घेतिल्ल्याक तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक देव बरें करूं.
वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाम गाता माया मोगान हांव जियेता उस्वार तुजो पाकय मोजेर आता सदा वाटेन वेटा काडून वेता सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाम गाता माया मोगान हांव जियेता Concessão, mãe, uma pessoa benedita. Mugar putra sobe, ampar mori, आशीर्वाद आमका. भगेन कुर्साचे कृपेन द्वारा आमकां आमच्या देवा आमच्या आजस्मरणांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Lo santos buktas maka vordi kai vernung tuji ye deva erga haudita upkarang sar tuja sar portam charanam tuja. कशी आसात पुरा आयकात गे कशी आसात कितें म्हाका तुमचो ताळो आयकना कशी आसात पळय हांव एकलो कितलो जोर उलयता तुमी कितें ताळोत तू ना ओ माईक कशें केलें दोरीचे गे भारी जोर आसात बाबा तुमी हा ओके सो मोगाचें ना तुमकां सुमेस्तांक देव बरो दनपार हांव मागतां आज एक अपूर्वयेचें जोडें देवाक अर्गां दिता कित्याक देवान तांकां एक अपूर्वयेचे भुरग्याचें देणें फावो केलां आनी त्या बाळाक तांणी देव तेंपलांत भेटयलां अपूर्वयेन ताका ओलायलां आनी आमच्या संस्कृती आनी संप्रदाया प्रमाणे ताका पाळण्यांत दवरच्या कार्याक आमी हांगासर जमल्या मोगाचें न्हू तर तुमी तुमची परवगणी दितात न्हू म्हाका कार्य सुरू करूंक दितात गे ओ त्या सायडीची एक चूर स्विच ऑफ जाल्यांत आसा गे परवगणी बाये सेल्फी मागीर काडया ओके तुमची परवगणी आसा गे मोगाचें न्हू हसत्या तोंडान आमी हें कार्य आमी सुरू करया काले म्हणटात एक पटी जोरान हसया गे काले म्हणटात हांव 1 2 3 म्हणटा तेन्ना तुमी जोर आसाचे जायते तुमी कशें आसाचे म्हळ्यार थंय रावल्यान पळय तांकां टेंशन जायचें काले कशें आसतात आनी आमच्या आंगार देंवसो घाम आहा पळय सुटोन धांवाचे जायत गे हां रेडी 1 2 3
हे देवा म्हज्या कोणी आसूंक आसनात कितें आमच्या दिशान सांगलें तुवें सांगाचें म्हणून ना सांगचे पयलें आसून जाता म्हणून हांगा कोणी आसूंकूच आसतेत ना म्हणना तुमकां मागीर आसया काले म्हणटात मोगाचें न्हू रविंद्रनाथ टागोरान एक बरोवणी अशी बरयल्या एवरी चाइल्ड बॉर्न इन दीस वर्ल्ड सिग्निफायज दॅट गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड वय मोगाचें न्हू आज हो एक मोगाचो संदेश हाडून आयला बाळ नांव काले बाळाचें काले क्रिसेन मियारा वय मोगाचें न्हू आज हो एक अपुर्बायेच्या मोगाचो संदेश घेवन आयला बाळ क्रिसेन मियारा तर मोगाचें न्हू कितेंच गळाय करिनासतना आमी हें कार्य आमी प्रारंभ करया आनी तांकां आमी ह्या वेदीक तांकां स्वागत मागया पयल्यान पयलें कोण रेडी आसात पळया सगळ्यांकी पाटी लोटून दवरून थंय रनिंग रेसान आमींत फस्ट म्हणून कोण रावल्यान थंय कोण आसात आवय बापय कोणाची आवय बापय दिशाची आवय बापय ती कोण आता तांकां प्रमोशन मेळ्ळां न्ही कोण ती आतां आब आनी व्हडली माई पळया आब कितलो यंग आसा पळया न्ही आत्तां सोडल्यार 200 मिटर्स रेस धांवता आतां न्ही तर मोगाचें न्हू पयल्यान पयलें हांगासर मुखार सरतात तांकां आमी व्हडा ताळयेच्या आवाजान स्वागत मागया आमची आब आनी व्हडली माय आसात दयाकर तांकां प्रमोशन मेळ्ळां आज दयाकर तुमी मुखार सरचे तशेंच हांगासर आसात आमचे क्लिफर्डाची मम्मी आनी डॅडी तांकांय आज एक अपूर्वयेचें प्रमोशन मेळ्ळां हांव तांकांय हांगा ह्या वेदीक स्वागत मागता तुमी दयाकर हांगासर मुखार सरचे मोगाचें न्हू दिशाक तशेंच क्लिफर्डाक मात्र जबाबदारी न्हय आबा जबाबदारी दोगा जाणांक परतून सडल्या कोण ती पोदोर्न आनी मोदोर्न तांकां बारी व्हरती जबाबदारी काय देखून तांकां आमी सांडूंक जायना काले म्हणटात वय गे न्हय आज पळया आमच्या ह्या बाळान कितल्या जाणांक प्रमोशन दिलां पळय हांव एका कॉलेजींत कॉलेजींत 5 वर्सां हांव काम करनासा आनी हांव HOD जावंक म्हाका 5 वर्सां जाय पडली हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जावंक 5 वर्सां हांगा पळया बाळान कितले वेगी सगळ्यांक प्रमोशन दिलां तांकां सगळ्यांक आमी व्हडा ताळयेच्या आवाजान एक पाटी आमी अभिनंदन पाठोवया गे मोगाचें न्हू आतां हांगासर आसात आमचे मदें मोगाची पोदोर्न आनी मोदोर्न आमी तांकां ह्या वेदीक आमी स्वागत मागया दयाकर हांगासर तुमी मुखार येवचें स्टार्ट करियत गे फंक्शन आमी स्टार्ट करया गे आनी कोण बाकी आसा येवंक कोण बाकी आसा वय पळया गे RCB टिमाक आमी सपोर्ट करता विराट कोहली खेळना जाल्यार बेजार जाता वय गे न्हय तर आज विराट कोहली कोण मेल्वीन विराट कोहली गे हे देवा म्हज्या हांवें ताणें बॅटींग केल्लें पळोवंक वतना ओके मोगाचें न्हू आज अपूर्बायेचे जोडे तांच्या बाळा सोवे हांगासर मुखार येता आसतना तांकां आमी व्हडा ताळयेच्या आवाजान ह्या वेदीक आमी स्वागत मागया मोगाचें न्हू कशें दिसतात ती कशें दिसतात बरें सुपर म्हळ्यार पावना काले तें सुपर तुमकां फ्लायींग किस क्लॅप गोत्ता गे गोत्ता साजे गोत्त ना गे गोत्ता सागिना गोत्त ना गे पळया बारी इजी आसा जायतें हांव शिकयतां तांकां आमी हें फ्लायींग किस क्लॅप दिचें काल्याक कितले सोबीत दिसतात पळया वय गे न्हय तर दिया गे एक फ्लायींग किस क्लॅप तांकां रेडी आसा ते हांव शिकयतां हांगा पळया व्हेरी इजी 1 2 पण म्हाका न्हय जायतें तांकां म्हाका नाका
जायते रेडी 1 2 रेडी आसात गे रेडी आसा ते ओडोल थंय स्विच ऑफ जाल्लें आतां हांगा नॉट रिचेबल जाला ओके सकडां तयार आसात गे ओके एट द काउंट ऑफ 1 2 अरे 1 2 आयले उम्मा नंतना हां उम्मा खंय गेले हां आतां तर परतून एक पटी तांकां तुमी अभिनंदन कशें पाठोवचें बरी क्लॅप्स दिल्यार जाता ना न्ही परतून आनी एक पटी लास्ट जायते हां लास्ट रेडी 1 2 3 1 2 फ्लाइंग किस पावलोगी ना पुरो कहीं पळया पुरो कहीं तर सगळ्यांक एक पटी बरें करून हाय करा पळया बरें करून हाय करा आज तुम्ही पुरो सेलिब्रिटी आसले बरी एक पिक्चर लॉन्च जाताना तुम्ही पळयला आसोंक पुरो हिरो हिरोईन आनी तांचे वाटे पुरो कशे येतात तशे तुम्ही आज पुरो सगळे एक पटी हाय करा अंकल बारीलच येता काल्याक अंकल एक पटी बरें करून हाय कर पळया सगळ्यांक पळय आळे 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 अंकलाक काही म्हणे नेक्स्ट इलेक्शनाक रावयल्यार अंकलच विन काले म्हणटात ओके दयेकरून तुम्ही सर्वांनी तुमची बसका स्वीकार करची सर्वांक आम्ही हांगासर स्वागत दिवन जाला आनी हांगा जमलेल्या सोमेस्तां बराबर हांव परत एक पटी स्वागत करूंक कशें येता आमची वाड्याची गुरकार आसा हांगासर मानेस्तीन निर्मला नाजरेत ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन सर वाड्याकारांच्या तर्फेन आमी तुमकां ह्या कार्याक स्वागत मागता कित्याक म्हळ्यार वाड्याच्या गुरकाराक आमी मान दिवंक आसा कित्याक ती मागण्याची जावं दी आनी कितेंय इतर जावं दी जबाबदारी ती घेताना तांकांय आमी सर्वां बराबर आमी स्वागत करूंक जाय मोगाचें न्हू हांगासर रांदूंक कोणाक गोत्ता रांदूंक हू नोस कुकिंग कोणाक पुरो रांदूंक गोत्ता थंयची काल्यागी उलोवंक गोत्ता उलयनात बा धाडटो थंय ज्यूस दिवना गे कितें उलयनात कोणाक पुरो रांदूंक गोत्ता सगळ्यांक गोत्ता न्ही रांदूंक व्हेरी इम्पॉर्टंट खालें कुंडलेंगी गॅसा विशयांत उलोवंक गोत्ता उलयनाका आतां आतां हां गॅसा विशयांत उलयल्यार मार पडटात हां गॅसा विशयांत उलयनाका चोडा हां इम्पॉर्टंट कालें कुंडलेंगी मागीर उजो उदक मागीर मोडकी ताका घालूंक इल्लें तेल हां सांजेचें न्ही निस्त्याचें वय गे ताच्यांनी वर्तें गरज कितें ताका इल्लें घालता आमी हां काल्याक घालता आमी मीठ हां रुचीक जावंक तें मीठ घालता वय मोगाचें न्हू खंयचेंय तें निस्तें जावं दी ताका आमी मीठ घालना जाल्यार तें साकोवंक जावं दी तें सेवंक जावं दी जायना तशेंच खंयचेंय तें कार्य देवाच्या मजते विणें देवाच्या बेसांवा विणें आमी सुरू केलें तर तें पोंताक पावना तर हांव आतां विनंती करता कोणाक पुरा ह्या संभ्रमीक कार्याचें मागण्याची जबाबदारी वांटून दिल्या तांणी दया कर मुखार सरचें आनी ह्या संभ्रमीक कार्याची मागण्या विधी तुमी चलोवन व्हरची दया करन सर्वांनी एक घडीभर उबी रावची भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन गायता काळीज मोजे ये सौमिया सोभाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता साक्ष सौमिया वडा वैभवाक तुझ्या सूर्यो आनी चंद्रांतरळी तारा गायता तुझी की सांसी तारा गाजयतात महिमा तुझी दर्याची लारा सर्वैरसना वाखणता तुका जावन गितारा गायता काळीज मोचे ये सौमिया सोभाय कृत्यांची तुझ्या सर्वैरसना दिता साक्ष सौमिया वडा वैभवाक तुझ्या सर्गाची राणी उलास पाव कित्याक जगत वावंक फाव जाल्ली तो आपण चांगल्या बरे जीवन जाला आमा पासून देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पावंक कारमरे कित्याक सुमी खरोच जीवन जाला
माग्या ये देवा तुझे एकल्यासपणान आपल्या जिनेवरना पुन्हा जीवनपणावरी संसार संतोष सांग दय केले ताचे मागीर हांव का मरे मरे फास सचनाच्या जिनेचो संतोष आनी उल्हास आमकां लबास कर म्हूण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरे फात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या देवा गेल्या आवडे आमी राखण्या सरींचे जैन म्हाका दिले तुजे तेपेन म्हजी मत वाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय आमेन. मोगाळा बापा आज पवित्र स्नान घेतल्या क्रिजेन मियाराक तुवें तुजे भुरगेकन आनी पवित्र सभेचे सांदे जावंक फावो केलाय. ह्या पासत आमी तुका दिनवासता. क्रिजेनाक ताच्या पवित्र स्नाना वरवीं लाभलेले दैवीक जिवीत ताचे जिणेंत फळां बरी जावंक आनी ताणें तुज्या मोगान सदांच जियोंक पवित्र आत्म्याची देणी तूं ताचेर वत म्हूण आमी मागता. कुटुंबान भुरगे जल्मातना ताच्या आवय बापायक सैऱ्यांक आनी शेजाऱ्यांक व्हरतो संतोश जाता. भुरग्यांच्या देण्या मुखांतर देव आपलो मोग काजारी जोड्यांक ताच्या कुटुंबाक आनी पवित्र सभेक दाखयता. मोगाच्यानो खंयसर दोग वा तेग संगता मेळटात थंयसर तांचे सवें हांव आसा म्हळ्यार सोम्याच्या उतराचेर पातयेवन जेजू मुखांत आमची प्रार्थना सर्गींच्या बापा मुखार दवरया. मोगाळा बापा आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतिल्ल्या क्रिजेनाक तुज्या गोपान सांबाळ शिगून आनी तांकां नेटय. तें वाडून येत आसतना तुज्या पुता जिसूक लागींतल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीवंत बापा जशें तुजो पूत मोरये आनी जेजूच्या भक्तीवंत आवडेन ल्हान व्हड जालो तशेंच पवित्र स्नान घेतले हे बाळशे ताच्या आवय बापायच्या जतने काल वाडोवंक म्हूण मागता. दयाळा बापा क्रिस्तेनाच्या पोदर मोदरणेचेर निशा आनी मार्ग तुजो तांचेर आशिर्वाद घाल. तांचे शिकवणे आनी देखी वरवीं क्रिस्तेनाक एक आदर्श क्रिस्तांव सांग म्हूण मागता. काकुळदारा बापा भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुज्या पुता जेजू बरी कुडींत आनी जाणवायेन वाडूंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. भाग्यवन कुटुंबा बेसांव आमचेर खार चलोवच्या कामी देवाचे खुशेकार शिकय तूं आमकां भागी तुजी चाल चर वायट विघ्नांतले राख आमकां सदांकार. जेजू तूं आमचो राय मरी तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मरी तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरिये आशिर्वाद दी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन रमकां आमचे देवा आमच्या स्मंतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र दयेकरन तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची भोव बऱ्या रितीन मागण्या विचारलो नेल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. मोगाचें न्हू आतां आमी एक प्रमुख हांतार आमी आसा. मोगाचें न्हू भुरग्याक आशिर्वाद दिवचे सगळ्यांकी आशिर्वाद दिवंक तांकां शाबासकी पेटोवंक सगळ्यांकी आमी अवकाश करून दिताले हांव. पूण आतां लागशिल्ली कुटुंबाची हांगाची वाड्याची आनी पुरो सुमेस्त आसात पूण तांच्या सुमेस्ता बराबर वाड्याची गुरकार मुखार येतली आनी उपरांत सगळ्यांकी आमी अवकाश करून दिताले हांव. कित्याक म्हळ्यार आमकांच दग सोसूंक जातात ना आनी ते ल्हान बाळशें होय गी न्ही ते केदाळा त्या दगेक ते रडता या कितें आमकां कळना. त्या देखून आमी दयेकरन सुदारसून व्हरचें आनी सर्वांक आमी
विश करूंक बेसांवां दिवंक आमी अवकाश करून दिताले हांव मोगाचें न्हू पयल्यान पयलें बेसांव दिवंक मुखार येता हांगासर आमचे मदें एक देवमनियारी आसा मानादीक बाब किरण लोबो ते प्रस्तुत गोंयां तांचे मिसांव वावर ते करनासात दयाकरण तांणी मुखार येवचें आनी भुरग्याचेर तांणी बेसांव तांणी घालचें तशेंच उपरांत Showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. ओके मोगाचे न्हू आमची वाड्याची गुरकारण भारी बिजी आसा खंय देखून ती तिचो वेळ कितलो बिजी आसल्यार आयच्या ह्या कार्याक तिची जबाबदारी कितें आसा तें संपूर्ण करूंक ती हांगासर आयिल्ली आनी हांगा जमलेल्या समेस्तां तर्फेन आमी तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा थँक्यू सो मच आमची माय खंय आसात सविताबाई आनी सविताबाई आनी तेरेजबाई दोगांय मुखार आपण पटी तुम्ही पुरो बेसांव दिल्यार पुरो गे आवय बापायनी बेसांव दिवचें नाका भुरग्याक ये मुखार भुरग्याक काण गे मोगाचें न्हू बेसांव दिवन जालें आतां कालें करूंक आसा आमी हा आं कालें करूंक आसा भुरग्याक पाळण्यान दवरूंक आसा वय गे न्ही देखून हांव विनंती करता हांगासर कितले स्त्रियो आसात पळय दया कर न्ही एक पटी मुखार या आयकात ते कितले जाणांनी आयकलां आंगी आंगी गोत्तू ना तुमी चिंतूंक पुरो हांवें काल्याक स्त्रियांक हांगासर मुखार आपयलां कोणी पळयल्यार भुरग्यांक आपयतात आनी कितें स्त्रियांक आपयलां ताकाय एक म्हत्व आसा हें म्हाका म्हज्या मायन सांगल्लें म्हज्या मायन म्हाका सांगल्लें तें कितें म्हळ्यार बाळाच्या बोवारी कंकणाचो आवाज आयका जाय कंकणाचे आवाजाक भुरग्यान तकली बागाय जाय आनी पाळण्यांत थंड न्हिदा जाय कळ्ळें गी तुमकां कित्याक हांवें सर्व स्त्रियांक हांगासर मुखार आपयलें काल्याक आपयलें मुखार कंकणाच्या आवाजाक आतां पळया भुरग्याक पुरा न्हिदोवंक कालें दितात डोरेमॉन पोगो कार्टून नेटवर्क वय गे तुमी पुरा ल्हान आसतना खंयचें डोरेमॉन आहलें खंयचें डोरेमॉन नातलें वय गे आयकतलो कालें गेज्जेचो सावंड कांगणाचो सावंड वय गे न्ही ताच्या म्हत्वाक हांवें हांगा सर्व स्त्रियांक मुखार आपयलें कळ्ळें गे तुमकां हो एक नवो संगती आमी केदाळे शिकोवन आसा जाय ओके मोगाचें न्हू आनी कोणी आसात घेवंक मागीर तुमी कोणाय सांगोंक ना फोट्यांत आमी ना म्हणून कळ्ळें न्ही दिशा पळय हांवें सकाळांक आपयलां फाल्यां कोणी सांगल्यार सांग जाय तें म्हाका हांवें सकाळांक आपयलां ओके मोगाचें न्हू आतां आमी ह्या बाळाक पाळण्यान दवरचें ती संप्रदाय आमी हांगासर चलोवन व्हरतले हांव देखून दयाकर सर्वांनी एक घडीभर उबे रावचें सर्वांनी तुमचो उजवो हात तुमी मुखार खोलचो देव अब्राम असो देव इजाक असो देव जाकोब असो ह्या तेगांकी आशिर्वाद केल्लो देव आज क्रिसेन मियाराकी हाचेरी आशिर्वाद करूं आनी सर्व गुणांनी आनी शेगुणांनी ताका नेटोवन सर्व पदवेदार देव पूत पवित्रत्मो ताचेर आशिर्वाद घालूं मोगाचें न्हू आतां हांवें सुमार कडेन पळयलां ओलाक आनी पळय येताना थोडी हांव दोग जाणां माय आसतात हांव पडल्यान दवरतां तूं पडल्यान दवर हांव पडल्यान दवरतां तूं पडल्यान दवर हांगा पळय कितली सायलेंट रावल्यांत न्ही
आमकां कितें भुरग्यान पाळण्यांत थंड न्हिदा जाय तें मात्र तांकां इम्पॉर्टंट. कोणें पाळण्यांत दवरल्यार कितें, आज प्रमोशन दोगांयकी मेळ्ळां वय गे न्हय. आनी तो संतोष सगळ्यां बराबर ती वांटून घेतात आनी दोगांय सर्व स्त्रियां बराबर आमच्या ह्या बाळाक ती पाळण्यांत दवरतना आमी सर्वांनी एक घडयेभर व्हडा थाळ्याच्या आवाजान तांकां आमी अभिनंदन पाठोवचो. आळे झगडलीन तिने लास्टाक. आदी म्हाका म्हणटाली काही कावळ्याचे आवक घेवन शिरल्याचे रूप घेवन आब आनी व्हडली मांयचे बेसांव घेवन कावणेर न्हिदोंक आयते जा बाळा म्हणून. मोगाचें न्हू तशेंच सर्वांचे बेसांव घेवन हांगासर आमचें हें बाळ पाळण्यांत बरें कर न्हिदलां. दयकरून तुमी सर्व स्त्रियांनी मुखार सरचें. आतां हांगा कोण परत ल्हान ल्हान बाळचीं आसात पळय हांगा या भुरगीं मुखार या पळया, तांकां एक बेजार करचें नाका. या पळया तशें रावा पळय. आं व्हेरी गुड. ओ पाळणें इल्लें व्हडलें जालें गे म्हणून आमच्या भुरग्यांची तोंड तर दिसनात. इशिने या पुता हांगा या. प्रमोशन मेळ्ळें मेळ्ळें पाळणें सोडूंक रेडीच ना आतां बाई. सविताबाई आनी तेरेसबाईन दया करून तुमची बसका स्वीकार करची. जालें गे ओके. दया करून तुमची बसका स्वीकार करा. तशेंच आमी विसरोंक जायना आवय बापूय जाले उपरांत त्या भुरग्याचे हक्क कोणाक आसा जाल्यार ती कोण पोदोरन आनी मोदोरन. दयकर तांणी हांगासर मुखार येवचें. हे आपल्या मुखार हे मुखार. तुम्ही एक फोट्याक बरो एक पोज दी आपणे. देव बरें करूं तुमकां. मोगाचें न्हू आमी सर्वांनी एक घडीभर उबे रावचें आनी आमच्या ह्या बाळाचेर पवित्र आत्म्याची मजत आमी हांगासर मागोवन घेवया. पवित्र आत्म्याचे कंतार आमी गावया. पवित्र आत्म्या ये देवून आनी फांकय सर्गिंतावन उजवाडाचें तुजें कीड ये तू बापा दुबळ्यांच्या ये तू दातार देण्यांच्या ये तू दिव्या काळजाच्या लाभय तुझ्या बावार्थ्यांक तुजे राशेन पातेल्यांक पवित्र तुजी साथ देणी लाभयशे गुणाचें पूण लाभय आमकां बरें मोण पावय सुखाक सनाच्या. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू आमकां पवित्र आत्म्याची मजत आमकां केदींच जाय. तुमी पळयलां आसूंक पुरो ही आमची सेलेब्रिटीज पुरो आसतात तें दया करून तुमची बसका तुमी स्विकार करा. तांकां बॉडी गार्ड आसतात वय गे न्हय. पळयलें तुमी वय गे न्हय. ती फिल्म एक्टर आनी व्हडली व्हडली स्टार्स म्हणटात पळय ती येताना तांचे ओतवाक इतली इतली व्हडली व्हडली कळ्ळें गे आसतात पळय बाउन्सर्स म्हणटात पळय तशें. पूण आमकां आमच्या देवान आमचो देव आमचो इतलो वर्तो मोग करता गे ताणें आमी जल्मातानांत आमकां बॉडी गार्डाक धाडलां. कोण तो बॉडी गार्ड? पवित्र आत्मो. आमकां आमच्या सर्व कश्टांत निवारचो पवित्र आत्मो देखून आमी ह्या बाळाचेर पवित्र आत्म्याचे मजत आमी मागोवन घेतलें. देव बरें करूं तुमकां. सुमेश सांग. मोगाचें न्हू संप्रदायाचें कार्य पुरा संपलें. आतां हें कार्य इल्लें गोडशें करीचें न्ही. वय गे न्हय वय गे न्हय.
वय गे नाही. हॅलो हॅलो हांवें हॅलो म्हणटा न्हू तुमी आय म्हणाचे. हॅलो कोणागे रॉंग नंबर म्हणे. हॅलो ताळो तो ना म्हणटात. हॅलो वळे तिशीन स्विच ऑफ इशीन नॉट रिचेबल. ही कितें वगेत बसल्यांत. हॅलो आयक काना म्हणटा. हॅलो थंय सावंड येना खंय. मोगाचें न्हू. आतां हांव मुखार आपयतां दिशा आनी आमचो यंगेस्ट पळय ताची एक स्टायल पळया गे कसो आं. हांवें रिसेंटली एक पिक्चर पळयलें. खंयचें सांगतात गे. धुरंधर पळयलें. तातूंत आमचो हिरो कोण तो रणवीर सिंगाक आमचो डायरेक्टराचें नांव विसरलो. आदित्य दार म्हणून डायरेक्टर. एखाद्या वेळा ताणें खंय आमच्या क्लिफ फडाक पळयलें तर हां वय धुरंधराक आमचो क्लिफ फड हिरो जातो. सोबीत दिसता. वय गे नाही. वय गे नाही. तर ताका आमी एक फ्लाइंग किस क्लॅप दिया गे. नाका दिशाक राग येता. आमी ताका बरो एक क्लॅप्स दिया. व्हडा थाळ्याच्या आवाजान ताका एक अभिनंदन पाठवया. व्हेरी गुड. मोगाचें न्हू. आज ह्या संभ्रम आनीक दोडतो करूंक तांचे मुखार हांगासर गोडसाणेची केक तांचे मुखार आसा आनी ती केक खातरच्या द्वारे हो संभ्रमाची गोडसाण आनीक सडीत करूंक मुखार सरतात. ओवर टू यू दिशा अँड क्लिफर्ड. दिशाच्या भयणीन म्हळें पाप दिशान सकाळीन तावन तिंडी खावना खंय. केक पळयलें तर 2 स्पून ताणें केलें. बेजार करनाकात जैते. आं हांव सकाळांक लायनीर रावन एक फोटो काडया म्हणून चिंतलें पूण दिशान केकीक अटॅक केलोच. वण्ण आसूं दी सोबीत दिसतात न्ही. वय तर तुमी ती केक सकाळांक खावोवचें. रप्पा खावया. आमी रेडी आसा हांगा. लास्ट टायम एका इव्हेंटाक तशेंच जालें. सकाळांनी केक पुरा कट्ट केली. तांणी पुरा हांकां खावयलें तांकां खावयलें रेडी जालें. फाटल्यान जावन एकल्यान म्हाका भोव मारलें. आमकां खंया रे म्हणून. आमकां येवना गोडशें म्हणून. तुमी कोणायनी इसारची गरज ना. तुमी इसारचे पयलेंत वो गोडसाण तुमचे सोयी दिवंक आनी ती गोडसाणेची अनुभव तुमकांय दिवंक हांगासर मुखार आसात सेझरी केटरर्स. शक्तीनगराचे फामाद केटरर्स हांगासर आसात. तांकांय आमी हांगासर मुखार आपया. सकाळांक तुमी गोडसाण वांडची. मोगाचें न्हू. आमकां सर्वांक दिशाक तशेंच क्लिफर्डाक बरें मागोवंक मस्त आशा आसा. वय गे न्ही.
आनी आमी सकाळां येवन हांगासर उलोवन तांचे कडेन बसून उलोवन गेल्यार आमकां वो सगळो दीस पावचो ना. देखून तांणी एका जोगत्या मनशाक तांणी आज विंचला आनी ते जावन आसात एक देवाचे मणयारी. वय मोगाचे न्हू, हांगासर आमी सोमेस्तांची बोगणां, आमी सोमेस्तांची उतरां सांगाता गुंतून दिशा तशेंच क्लिफवर्डाक सर्व बरें मागोवंक आनी तशें भलायकेची 2 उतरां उलोवंक हांगासर मुखार येतात मानादीक बाप किरण लोबो. तांकां आमी ह्या वेदीक स्वागत मागया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज तो दीस कित्याक ती आज आवय आनी बापूय जाल्यांत. फस्टाक ती एक दादलो आनी स्त्री, ताच्या उपरांत व्हंकल आनी न्हवरो. व्हंकल आनी न्हवरो खाली 2-3 दीस मात्र काजराचे संभ्रमार मास्त. ताच्या उपरांत बायल आनी घोव आनी ताच्या उपरांत आतां ती आवय आनी बापूय. एक आवय बापूय म्हणजे एक स्थान, एक इवाल्युएशन जावन गेलां. ते एक अंतर ते बदलवण जावन गेलां. एका टायमार बापूय म्हळ्यार एक डिक्टेटर जावन आसलो, भुरग्यांक मारचेंच आसलें. ताच्या उपरांत एक तो मागीर बापूय जावन आयलो, मारचें उणें केलें, बूद सांगचें काम चड जावन आयलें. आतां बापूयेचें काम जावन आसा एक इश्ट जावन रावचें. आतां बापूय जावन आसल्यार तो एक ताच्या भुरग्यांक एक इश्ट जावन जियेल्यार मात्र ताच्या घरा भुरग्यांक एक समाधान आसता आनी संतोशान ती एकामेका उलोवंक तयार जातात. वय मोगाच्या भावानो आनी भयण, आज ह्या भुरग्याक नांव दवरलां क्रिझेन मियारा लोबो. क्रिझेन म्हळ्यार एक देवाचें पाटलावदार. तांणी मियारा म्हूण नांव दवरलें आनी हांवें ताका ॲड करून क्रिझेन म्हूण ॲड केलें. कित्याक म्हजें नांव स्टार्ट जावचें किरण, ताचें भुरग्याचें नांव क्रिझेन, कित्याक म्हाका भायर घालचें नाका म्हणून. क्रिझेन म्हळ्यार एक देवाचो पाटलावदार, देवान मागलेलो मनीस म्हूण अर्थ. मियारा म्हळ्यार तें फस्ट टायम हांव आयकोवचें नांव आनी एक संतोश म्हणून एक अर्थ आनी ताचें रूट नेम संतोश, जॉयफूल. आनी ताचे उपरांत जॉयफूल आनीक नांव जावन आनीक अर्थ जावन आसा एक गुहे भितर रिगचें, मांट्या भितर वेचें म्हणून अर्थ. आतां आमी हे दोनी नांव एकामेका संदी केल्यार जेजूचे पाटलावदारांनी रावचें खंय आसा, व्हडल्या बंगल्यांत न्ही वा व्हडल्या सिटी सेंटरांत आनी अशें व्हडल्या काटवणांत न्ही. बदलाक जेजूच्या पाटलावदारांनी रावचें एका मांट्या भितर. मांट्या म्हळ्यार आध्यात्मीक मांट्या भितर तांणी रावोंक जाय आनी तेंच जावन आसा आज क्रिझेन मियारा लोबो. वय मोगाच्या, आज तुमकां जिलेबी दितना म्हाका व्हडलो संतोश आयलो. कित्याक हें भुरगें फेब्रुवारीच्या 25 तारखेक जल्मलें आनी हांव म्हज्या भुरग्यांचीच आसतना लोकांक समजलें हांव बाप्पू जालो म्हणून. पयलें म्हणटा बाप्पू जालो म्हणून सगळ्यांक समजलें. देखून ताणें कितें केलें, पयलें म्हाका येवन जिलेबी पॅकेट जिलेबी. त्या दिसा म्हज्या रेफ्रिजरेटरींत जिलेबीचे बॉक्स सादारण 25 वयर बॉक्स आसले. सगळ्यांनी म्हाका जिलेबी हाडून दिले. मागीर दुसऱ्या दिसा सकाळच्या मिसा कोण येतात तांकां वांटूंक सुरू केलें आनी अनावन्स केलें हांव बाप्पू जालो, देखून हे जिलेबी तुमी स्विकार करा म्हणून. मोगाचें आज तेंच परतेक आज पळयतना जिलेबी दिलां. देखून आज संतोश भोगता त्या जिलेबी सयत हांव ह्या भुरग्यांत हांव. कित्याक आज भुरगें आमच्या कुटुंबांत आयलां आनी हांव ताका बाप्पू जावन आयलां. आनी साबार हांगा येतना पयले फावटी म्हाका विचारलें थोड्यांनी, फस्टाक तूं कसो आसाय म्हूण कोणानी विचारूं ना, कार्ड कित्याक काडलाय म्हूण विचारलें. हय, हांव भिकार नाकाट्या गेलो, ती ब्रेकफास्टाक येतना तांणी विचारलें म्हाका पयलें तेंच कार्ड कित्याक काडलाय. हांगा येतना म्हाका थोड्यांनी विचारलें कार्ड कित्याक काडलाय. हाका कार्ड काडूंक भुरगींत कारण. भुरगीं म्हाका थोडी लागीं, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या लागीं म्हळ्यार म्हजे कडेन केलोन तशें हांव आसचें. ती सादारण 200-300 वयर भुरगीं आसात, 2000 कुटुंबां आसात. त्या 2000 कुटुंबांची भुरगीं ती येताना तांणी काल करचें म्हजें कार्ड व्हरचें. देखून आनी कार्ड व्हरचें नाका. मीस जावन हांव मीस जावन भायर येताना भुरग्यांनी येवन म्हजें लोब व्हरचें, कार्ड व्हरचें. बसले काळ म्हणून उपाद नासतात. देखून आनी चड कार्ड व्हरचें आनी म्हजें कार्ड व्हरचें नाका म्हणून तासून सोडलें. मगाच्यानो आज संतोष भोगता मेल्वीन आनी दिशा, तुमी आज आवय बापूय जाल्यात. हें एक भुरगें पावना, हें भुरगें तुमकां, पूण त्या भुरग्याक आनीक भुरगें जाय. तें जावन आसा दुसरें भुरगें. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार
पोरूच पेस्ताच्या 2 दिसा पयले हांव 7 वरार भायर थावन जस्ट भितर म्हज्या रुमाक येवचे मात्र एक टॉप स्टुडंट एकोनॉमिकांत टॉप स्टुडंट कार्मेल कॉलेज म्हणून आसा गोंयांत तांचो टॉप गोल्ड मेडल काडलें बेंगलोरांत प्रोजेक्ट ताणें प्रेजेंटेशन करतना थंय ताका फस्ट प्लेस आयिल्लें चेडूं एग्जामा टायमार तें एक डिप्रेशनाक गेलां आनी तें एकल्यांत चेडूं ताच्या आवय बापायक एकल्यांत चेडूं ताका प्रेशर आनी हांवें सांगलें 2 दीस 3 दीस तुवें राव शिकचें रावय आनी खंय म्हणे बिचाक वच 2 दीस बिचाक वच कोणा वोट येताय तुज्या काजीन तुका भावाक सांगाता वच ना भयणी सांगाता वच म्हण सांगलें ताका ताणें सांगलें म्हाका हांव एकल्यांत तूं तुज्या काजिना सांगाता वच म्हण सांगलें काजीन ना म्हणलें काजीन ती पयस आसात कोणी तुजी शेजारची नांद की म्हण विचारलें शेजारची कोणी ना सगळें बिजी तांच्या स्टडीरूच आसात वय आज मेल्विन आनी दिशा तुमकां सांगचें आनी सगळें हांगा आसलेल्यांक सांगचें एक भुरगें पावना 2 जाय कित्याक भुरग्यां सांगता केलोंक जाय तेन्ना मात्र तांकां एक संतोश लागता आनी तांकां एकामेका शेअरिंग करूंक जाता खाली भुरग्यान ताच्या आवय बापा सांगता कांयच सांगूंक जायना थोडे सांगते मात्र तांच्या आवय बापाय सांगता शेअर करीत वा शेजाऱ्या सांगता शेअर करीत आनी थोडे सांगते तांणी शेअर करचें तांच्या भुरग्यां तांच्या सांगात्या सांगाता मात्र देखून आज मेल्विन आनी दिशा तुमी आनेक भुरग्याकी प्रयत्न करीचे ताका हांवें नांव सोदलां टेंशन करनाका कित्याक हांवें पयल्यांत एक हें प्लॅन करून दवरलें चेडूं भुरगें जाल्यार क्रिजन चेडो जाल्यार क्रिस्टन देखून चेडूं जालें आनी नेक्स्ट चेडो जाल्यार नांव रेडी आसा तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तुमच्या मुखल्या फुडाराक हांव बरें मागतां देव बरें करूंक मनादीक बापानो तुमकां भलायकी मागल्ल्याक मोगाचें न्हू जेवणाचो वेळ जालो म्हणून म्हाका गोत्त आसा पूण जेवणचे पयलीं आमी इल्लें एक्टीव जायचें वैगी न्ही हॅलो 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 साऊंड येता ना म्हणटा हॅलो ओके मोगाचें न्हू पळया म्हाका मेल्विनान सांगलें आमी 2 गेम खेळ्ळे तुवें सांगचे पयलीं एक 10 जाणां येवन रेडी रावतात म्हणून हांवें सांगाचें म्हणून तो ना खंय 10 जाणां रेडी रावतात म्हणून म्हाका 10 जाणां नाका म्हाका एक 6 ಮೆಂಬರ್ಸ್ जाय हांगा ನನಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಒಂದು ಯಾರಾದರೂ 6 ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಬನ್ನಿ ನೋಡೋಣ ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಯಾರಾದರೂ कोणी 100 जाणां बायल मनशां दादले मनीस काजार जाल्लीं जायनातलीं मुखार जावंक आसची कोणीय जातात हे आपल्या तरणाटी कोणीय जातात भुरगीं मात्र नाकात ನೋಡಿ ಈಗ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಮನೋರಂಜನೆಯ ಗೇಮ್ ಇದೆ ನನಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ 6 ಜನ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಬೇಕು ಯಾರು ಫಸ್ಟ್ 6 ಜನ ಬರ್ತಾರೆ ಅವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಅವಕಾಶ ಮತ್ತೆ ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರೈಸ್ ಇದೆ ಎಡ್ಡೆ ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಟು ಮರ್ರೆ ಏರೆಗ ಪ್ರೈಸ್ ಬೋರ್ಡು ಎದುರು ಬಲೆ వెక్కియ ಬಳೆಯ ಮುಖಾರು ನಾಜಲರವತ್ತ ಮೆಲ್ವಿನ ಕಡೆ ನಾವು ಆಪೋಂಗ್ ಸಂಗತತ್ಲೆ ಅಂತ ನಾ ಮೆಲ್ವಿನ ನಾವು ರೆಡಿ ದೋರ್ಲೆ ಅಂತ ಲಿಸ್ಟ್ ಒಡ್ಲಿಯ रश्मी हळे ना इले अंतने पयले नाव रश्मी मागीर विल्मा खंय आसा विल्मा हे आपल्या मुखार विनिता मुखार या हळे मार्क हो देवा म्हज्या हे मुखार विकी हळे तुम्ही लेट केल्ले तितले जेवणाक लेट जाता हे आपल्या विकी आपल्या आणि मस्त येवंक आतां येता देखून विकी आपल्या या विकी येत देवा म्हज्या कोणी येनात येतात की नात आपय बळ्या बबिता कोण अब बबिता मुखार ये मा बबिता खंय आसा व्हेरी गुड अळे उठली ती व्हेरी गुड हे आपल्या मुखार गुड व्हेरी गुड तिका वडा ताळेच्या आवाजान अभिनंदन पड पळया व्हेरी गुड मागीर नेक्स्ट आता तांकां पळोवन कोणाक म्हणी मोटिवेशन मेळ्ळें गी कोण चैत्र मॅडम बन्नी बेगा बन्नी चैत्र मॅडम व्हेरी इजी गेम व्हेरी इजी गेम हे आपल्या खाले चिंता ते बरे प्राइज रिया आता कोणी येना जाल्यार आमची व्हडली माय येता खंय तिकात प्राइज मागीर खाले तो ऑरेंज वय गे व्हेरी सिंपल पण एक काढ गे आपल्या पुरो एकच लेखाची इंचून हाडल्यान हांवें जायते खाऊंक अय्यो देवा म्हज्या खंडीत ओके द गेम इज व्हेरी सिंपल
इल्ले पयस रावया मागीर मार करनाचो कोण नाही हंगे हंगे व्हेरी गुड ಎಲ್ಲ ಒಂಚೂರು ದೂರ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ದಟ್ಟು ತೂಯಿಸಿನೇ ತುಕ ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ ಮುಸ್ತಾಜ್ ಓಕೆ ಹಳೆ ಗೇಮ್ ಭಾರಿ ಸಿಂಪಲ್ ಗೇಮ್ ತುಂಬ ಸಿಂಪಲ್ चितुरली या ते ऑरेंज काऊंक नाही काऊंक ना काऊंक सांगले ते साली समेत प्राईज मिळायचे म्हणून रप्पा काही ना ते गेम व्हेरी सिंपल कोंकणी कन्नड कोणाक जाय की कोंकणीत ओके सो पळया गेम व्हेरी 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 सिंपल ही चितुरली काले ऑरेंज तुम्ही अशें सोलीचे की ताची साल मस्त लंबू जायचे कोणाची साल मस्त काले काले लंब जाता पळे तांकां लंब प्राईज काले यार ऑरेंजना चोली ಸಿಪ್ಪೆ ಸಿಪ್ಪೆ ಯಾರ ಸಿಪ್ಪೆ ತುಂಬ ಉದ್ದ ದೊಡ್ಡದಿರುತ್ತೆ ನೋಡಿ ಉದ್ದ ಇರುತ್ತೆ ನೋಡಿ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ओके गेम समजालो म्हणटा समजालो की हां तर आका हांवें दिवचो वेळ अवकाश जावन आसा फकत 1 मिनिट पुरो न्ही 1 मिनिट पुरो न्ही आमच्या मदें हांगा आसा DJ डेनवर तो बरें म्युजीक खेळटाना तुमकां अशें जोश मेळाचें की चितुरली तेता आबा आमकां काले तें ऑरेंजाचें काले तें सिप्पे सोलीचे तुमी साल कळ्ळें की रेडी DJ डेनवर रेडी आसा बरें सॉंग घालून मोटिवेशन करूंक एट द काउंट ऑफ 3 2 1 गो तांकां मोटिवेशन दिया चीयर करा आणि हे जज कोण करता म्हणून सांगल्यार आमची व्हडली बाई तिणें ते जज करू Last 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. आता आमचे जड्ज घ्या वडली माई मुखारे पळया ये जे तुवें मुखारे जे वडली माई मुखारे आमचे जड्ज आयली तिका क्लॅप्स दिया पळया व्हेरी गुड ये आता तुम्ही बोलायचे जड्ज करायचे मास्कली धरले बरी धरली तिने हां पळ्या पळ्या मार्क दट्टी कॉम्पिटिशन रसा ओ देवा म्हज्या हांगा हांगा Wanna get down for the night, yeah, demon. I just wanna feel, wanna breathe, wanna live it. Well, is it true that आता झगडाच आहात घे म्हणून I just wanna feel? हां तर आम्ही प्राईज कोणाक दिया वय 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 रश्मीने तुमचे नाव पळय आम्ही आपयल्यान तुमकां प्राईज मेळ्ळें की ओके सो मोगाचें न्हू आनी हां लांब गे ओ तुमचें नाव हां नळिनी डिसोजा ओ हांगा कॉम्पिटिशन बाई होय हां तर प्राईज 90 बाय 1 वेता सो तिका व्हडा ताळयेच्या वजन अभिनंदन पाठवया की व्हेरी गुड आता ती ऑरेंज काले करून का तुम्ही गावी येत कळले नाही ओके मगाचे न्हू आता आनी एक लास्ट गेम आसा ताचे उपरांत आमी आमचे कार्य आमी संपयतले हांव आपयतना तुमी राप्प धांवून येचे तरणाटे मुखार या आपल्या तरणाटे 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 खंय आहात
तरणाटे या मेलवे जाटू ये पळया तुमकां आतां पळया एक म्हणजे क्वेश्चन तुमकां इस्कलांत खंयच्या स्टँडर्डान शिकताय पळय तूं आतां 10th येत देवा म्हज्या जबाबदारी भयंकर सडल्या ओके हां आतां 7th 8th 9th ಅಂತಾನೆ ಪುರ ಆಸ್ತಾನ 7ನೇ 8ನೇ 9ನೇ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲೆಲ್ಲ ಇರಬೇಕಾದ್ರೆ ಸ್ಕೂಲಿಗೆ ಮ್ಯಾಥ್ಸ್ ಟೀಚರ್ ಬಂದಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಹೇಳಿ ನಾವು ಎಲ್ಲಿಗೆ ಓಡೋಗ್ತೀವಿ ಗ್ರೌಂಡಿಗೆ ಓಡೋಗ್ತೀವಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಅಲ್ವಾ ಪಿ ಟಿ ಪೀರಿಯಡ್ ಬೇಕು ಅದೇ ಇಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ MC ಪಾಪ ಬನ್ನಿ ಗೇಮ್ ಆಡಿಸ್ತೀನಿ ಅಂದರೂ ಯಾರೂ ಬರಲ್ಲ हां किती अकरे बता लस दिसतागी लस आहे नका जायते तुझी 120 2 फोटो काढे आम्ही हां ओके राव सो ಗೇಮ್ ಭಾರಿ ಸಿಂಪಲ್ ಗೇಮು ತುಂಬ ಸಿಂಪಲ್ ಇದೆ ती ಬಿಸ್ಕೆಟ್ ಕೈ गेली पळया हांव दुसरे पुरा सुस्त जावनचे गेम पुरा दिना हांव म्हजे पुरा खाल्ले रे खावनचे बरी ते गेम कळले की आता सक्कड एक बिस्केट काण घे पळया एक बिस्केट काण घे ओपन कर एक बिस्केट काण In the club. सकाळांकी बिस्केट पावली गे पावले म्हणटात गे पावली गे ओके व्हेरी गुड दोरी हां जाय पडटा ओके इल्ले पैस रावा पड्या आता गेम व्हेरी सिंपल ताणी काले करायचे बिस्केट खायचे वही गे नाही गे वही बिस्केट खायचे कसे नाही इल्ले सर्कस करूं का ಕಾಲೆ ಸರ್ಕಸ್ ಎಂತ ಸರ್ಕಸ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಅವರು व्हेरी गुड कोण गे आसात न्ही कोण हेंगी पयलें पळयलां गे म्हणून गेम बरें जालें हांवें तुमकां आपोवना जायते हां ओके सी द गेम इज व्हेरी सिंपल काले करूं का तुमी दॅट बिस्केट यू हॅव टू कीप इट ऑन युअर फोरहेड ओके हांगा खंय हाका काले म्हणटात फोरहेड म्हणटात गे फोरहेड वय गे ताचेर दवरूं का आनी तुमी दोनी हात फाटल्यान बांदून ते बॅलन्स करन लोळोवन काल एक सर्कस करून ती बिस्केट खायचे खातात गे व्हेरी गुड पळय तो भारी इंट्रस्टार रेडी आहा ताका तुका एक एक्स्ट्रा प्राइज दिवयता रे हांव ओके हां इल्ले पयस रावा पळय हां पयस रावा पळय गेमाच्या पयल्यान हांव सांगता तुमचे बिस्केटीक तुमी जबाबदार तुमी म्हाका सांगूंक ना मागीर म्हजी बिस्केट ताणें काडली म्हणून धाट्टू तूं इशी न्ही तूं भारी लज येताय माईका फाटल्यान येताय तूं का आल्याक अयो देवा हां टेन्शन करनाका हां पयस रावा पळय शाल वी स्टार्ट द गेम वय तुमकां परत मोटिवेट करूंक तुमकां आणखी एंटरटेन करूंक आमचे सगळे आसा DJ डेनवर तो बरें म्युजीक घालतना तुमी ही गेम आतां स्टार्ट करूंक जाय हाका टायम ना जायते कोण फस्ट खाता ती विन्नर ओके तांकां एक पीस एक्स्ट्रा काले कबाब ओके रेडी 1 2 3 गो Drives with a bottle by your side, breaking red lights, you're out of your mind. तुझ्या खातीर राहिलो जायला जाऊन बाहेर म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय Oh, stop it, you're not good. म्हज्या दादा सांगीन रे. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you खोटं म्हाका मारून नरदाटाय तूं तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you I keep running back to you खोटं म्हाका मारून नरदाटाय तूं तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you ओके सो तुझं नाव काय तुका जय मी कळलं तुमकां कळलें नाव हां नाव काय रे तुका तू जायत रे 1 मिनिट खा तू फस्ट मागीर तो म्हणून का तो एकलो MC आल्लो तो बरे फोटे काडनाल्लो म्हजें एक नाव सांगूंक की सोडूं ना म्हणून
भारी सोबी दिसता ही कुर्ता घालणं. ओके, जेसन खंयच्या क्लासीन शिकताय ते असले पुरो हांगा ऐक रे. हां, खंयच्या क्लासीन शिकताय तूं? 7th स्टँडर्डांत. अळे कितले सोबीत बिस्केट ओरियो लायक की तुका. अळे देखून तो गेम हाका येयलो. सो ताका आमी व्हडा ताळ्याच्या वयसान अभिनंदन पाठवयांकी. व्हेरी गुड. आणि हांगासर येवन ते ट्राय केल्या तुमकां सर्वांकी देव बरें करूंक. तूं भारी लज येते, तुवें मागीर म्हाका मेळाच थंय. हां, ओके. सो देव बरें करूं. मोगाचें न्हू, कार्याच्या 11च्या अंताक आमी हांगासर येवन पावल्या. आनी मोगाचें न्हू, आतां आमी 1-2 गेम खेळयले वय गे न्ही. आं, आनी तातूंत विन जाल्ल्यांक आमी आतां प्रायज दिनासतना रावल्यार जाता. प्रायज म्हणी दिनासतना रावल्यार म्हाका घरा वचोंक सोडटा ते ती नात. इतलें फोर्स करन आपोवन खेळोवन प्रायज दिना जाल्यार कशें. आकलेनान बुडपुजेर देखून फस्ट गेम आमी खेळयल्लो काले ऑरेंज चितुरली न्ही. कोण ती चितुरली? अयो सोमिया, खंयची चितुरली गी ती. हां, काले सोलूंक ऑरेंजाची साल कोणें सोल्ली बरें करन? आमची नळिनी बाई. हे पळय मुखार तिका एक व्हडा थाळ्याच्या आवाजान अभिनंदन पाठवया. व्हेरी गुड. नेक्स्ट बिस्किट. हे पळय जोयसन मुखार. व्हेरी गुड. पळय ಪ್ರೈಸ್ ಧ್ವನಿ ಏಕತ್ತಗರ गेला. ಹಾಂ, म्हाका ಲೇಟೆಸ್ಟ್ ನ್ಯೂಸ್. 2 ಪ್ರೈಸ್ ಒಂದೇ ಮನೆಗೆ. मम्मीक आनी पुताक. पळय आगी गेम ಅಂತ भयंकर हुशार. बरें जालें. इंडियन क्रिकेट टिमान विराट कोहली पयलें हांकां म्हणी पळयलें तर आळे पळय आगी आमच्या एंगेजमेंटाकी तांकांच प्रायज मेळ्ळें खंय. ये देवा म्हज्या. आंटी ह्या पटी तुका कर्नाटक राज्योत्सव प्रशस्ती दिवचे. ओके, मोगाचें न्हू. तशेंच दिशा आनी बाळ थोड्याच वेळान हांगासर येतली. आमी रावून शेनाका आमचें कार्य आमी मुखार सरसी. मोगाचें न्हू. आतां आमी जेवणाक वेतले. ताचे न्ही पयलें हें कार्य यशस्वी जावंक साबार जाणांनी वावुरलां. हांव सगळ्यांची नांवां काडूंक वचना, पूण थोड्यांची आज एक बरें डेकोरेशन हांगासर केलां. कार्मेल इव्हेंट्स, तांकांय देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आज रुचीक जेवण वदकसून दिलां. ती जावन आसात सेझरी केटरर्स कुलशेकरची. तांकांय आमी अभिनंदन पाठयता. तशेंच भोव बऱ्या तरान DJ केल्लो आसा, DJ डेनवर. तशेंच भोव बऱ्या तरान ओडोल पाप आमी तांचेय कश्ट पळयचे. ताका गाम देंवन था म्हणी पळयल्यार जाल्यार तो सोडटेत ना. फोटो अशी काडटेत तागी आमी ताका अभिनंदन पठयचें. एटलिस्ट इशिनी गाम देंवता, तिशिनी गाम देंवता जाल्यार फोटो काडटा वय गी. आनी ते जावन आसात एलिविया स्टुडियो बेलतंगडी. तांकांय हांव अभिनंदन पाठयतां. मोगाचें न्हू, सर्वां एक घडीभर उबे रावया. जेवणाचेर आमी आशिर्वाद मागया. मोगाचें न्हू, आमी आतां सेवंक वयच्या ह्या जेवणाचेर, हे जेवण तयार केल्ल्यांचेर, तशेंच हें जेवण जेवचें आमा सर्वांचेर देव आशिर्वाद घालूं. तशेंच हें जेवण सेवल्ले वरवीं तें आमकां जिवाक तशेंच आत्मीक कुडीक तें घटाय आनी भलायकी दिवन दी म्हणून आमी देवा लागीं मागता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. मोगाचें न्हू, जेवणाचें कावंटर म्हज्या रायट सायडीक हांगासर आसा. वेज आनी नॉन वेज दोनी ओट्टूक आसा हांगासर. तशेंच तुमकां हात धुवंक थंय भायर जेवणाच्या कावंटराच्या फाटल्यानूच तुमकां थंय प्लेट दवरूंक तशेंच हात धुवंक थंय तांणी अरेंजमेंट केल्यान. हांगासर मेल्विन आनी दिशान तुमकां एक मोगाची काणीक हांगासर आसा केल्या. देखून दयकर्न तुमी ती स्विकार करचें. तशेंच हांवें सांगलें पळय आनीक मानेस्तीण ती खेदाळा पळयल्यार कामान बिजी. ती कोणाच्या हाताक मेळना. ती एक तर रॉकेट आहल्या बरी थंय आसता हांगा आसता तशें आसता. पूण कितल्या कामार ती बिजी आहल्यार
तिणें त्या बाळशाक भोव बऱ्या तरान पळयलां. तिणें त्या बाळशाक बाळटी पोसलां बरें कर. देखून आज मेल्विन आनी दिशा ती कोण जावन आसा ती दुसरी कोणीय न्हय, आमची मोगाची सविताबाई. देखून तुमी दयाकर हांगासर मुखार सरचें आनी ती मोगाची काणीक तुमी स्विकार करचें. आनी कोणाक विश करूंक आसा, अभिनंदन पाठोवंक आसा तर तुमचें जेवण जाले उपरांत तुमी दयाकर हांगासर मुखार येवचें, हांकां तुमी अभिनंदन पाठोवचें. दयाकरन म्हजी एक खालती विनंती आसा, कोणेय भुरग्याक उमो दिवचो नाका, कोणेय भुरग्याक उमो दिवचो नाका. कायंडली डू नॉट किस द चायल्ड. पांयाक जावं दी, हाताक जावं दी, खंय उमो दिवचो नाका. दयाकरन तुमी ताच्या कपालार एक कुर्सासो गुर्त काडल्यार पुरो. दयाकर नायका कपालार कुर्सासो गुर्त काडल्यार पुरो. दयाकरन उमो दिवंक वचनाकात. कोणाचें जेवण जालां तांणी मुखार येवन आयच्या ह्या जोड्याक अभिनंदन तुमी पाठोवयेत. आनी आखेर करच्या पयलें म्हाका हो एक अवकाश करून दिल्ल्या दिशा आनी मेल्विन तुमकां देव बरें करूंक. म्हजें नांव पवन पिंटो म्हणून. हांव मेर्ला पदो फिरगजीचो प्रस्तुतक. बँगलोर जैन कॉलेजींत कॉमर्स डिपार्टमेंटाक हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जावन काम करन आसा. आतां प्रस्तूत हांवें म्हजी PhD अप्लाय केल्या आनी थोड्याच दिसांनी म्हजी PhD हांव सुरू करतलो. सो देखून दयाकरन तुमी तुमच्या मागण्यान म्हाका दवरा. देव बरें करूंक. सगळ्यांक परत एक पोटी देव बरें करूंक. थँक्यू सो मच. अंतरळी परजळच्या सुंदर तारा, कसली शोभाय तुझी, कौशल्या विस्तार मळबार, कुपामध्ये मनका जशे निम्नसो प्रकाश मुजेर फांकून, आशा दाखयताय नशा लागताय मुजा मनाक हो. आशा उजळची, आशा पजळची, प्रकाशित जिणी जियोची आशा, कुटुंबाक सांभाळची, कुमके हातीची, शेगुणांनी भरून फुलची आशा. आशा उजळची, आशा पजळची, प्रकाशित जिणी जियोची आशा, कुटुंबाक सांभाळची, कुमके हातीची, शेगुणांनी भरून फुलची आशा. आशा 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 आशा.
आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला सकाळी पावला कैता उन्हायला बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला मोदे उडता कुसू कुसू रडता धरताना हसता बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला